नमस्कार, हांव निवृत्ती शिरोडकर. तुम्ही पळयतात पेरनेम लायव्ह. सगळ्यात पयलीं तुमचे पत्रकारांचे स्वागत आसा. आयची प्रेस घेवपाचें मुख्य कारण म्हटल्यार दत्त मंदिरान खुबशे उपक्रम जातात. तितून हो साई चरित्र पारायणाचो कार्यक्रम आसा. ताका आमचे मदीं उपस्थित आसा देवस्थानचे अध्यक्ष दिलीप बापकर, उपाध्यक्ष सुरेश केरकर, सेक्रेटरी मच्छिंद्रनाथ बापकर, ट्रेजरर आमचो वासुदेव केरकर आनी ह्या देवस्थानचे मेंबर आनी सगळीच जी नित्य नेम अशी हांगर पुजा जाता जावं वाचन जाता तेचे आमचे दिगंबर केरकर आनी आमचो मेंबर दुसरो सुभाष केरकर. तेन्ना आमी पयलीं जे आमचे आमी जो पत्रिका काडलेली आसा निमंत्रण पत्रिका तेचें आमी वचन करता. जे आमचे सत्कार आसा त्या सत्काराचे नांव सांगून तेंचो थोडोसो हांव उल्लेख करता. आमचे पंडीत महादेव पेडणेकर हो ह्या गांवचो सुपुत्र जावन आसा आनी तेचें योगदान म्हटल्यार ल्हानपणा पासून ह्या मंदिरा कडेन तेची ओड आसली आनी जायते तेणें हांगा कार्यक्रम केल्ले आसा. ते कार्यक्रम त्या वेळेची परिस्थिती वेगळी आसली. ते परिस्थितीत मात करून तेणी खुबशे हांगर आमकां सहकार्य करून हे कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणात घडोवन हाडपाक तेचें सहकार्य आसा. त्या बद्दल तेची आठवण आनी सगळ्या बाकीच्या कलाकारांक एक आदर्श वयचो हे मूळ उद्देश आसा. दुसरे जे आसा माजी मुख्याध्यापक पिटर आल्वारचे ते दयानंद कृष्ण मांद्रेकर ते ह्या भागान येयले आनी जेन्ना ती शिक्षणाची धुरा हांगर घेवन सगळ्यांक शिक्षणाच्या माध्यमांतसून भुरग्यांक मार्गदर्शन करपाक लागले. तितूंतसून खुबशे ह्या भागांतले लोक भुरगे घडले. आयज ते बऱ्या पदाचेर आसात आनी आपलो जो फुडची वाटचाल आसा तिच्या मार्गदर्शन सकयल बरी करता. तेन्ना दुसरी गोश्ट ज्या वेळाचेर ह्या मंदिरान कार्यक्रम जाताले ती संमेलनां आसूं आनी खंयचे भुरग्यांचे कार्यक्रम आसूं तेचे सदांच सहकार्य आसताले आनी अशे ह्या सहकार्याक लागून आयज आमचे हे दत्त मंदिर आसा हे खुबशे लोकां पर्यंत पावल्ले आसा. तिसरो जो आसा आमचो तो गुरुचारी गुरुदासचारी तो म्हणजे एक आमचो मेन हांचो खामो की हे मंदिर उबारपाक की ह्या मंदिरान नित्यनेम कार्यक्रम जावपाक भजन आसूं खंयचोय कार्यक्रम आसूं तो पूर्ण वेळ हांगर दिवन तेणी कितलींशींच वर्सां हिचे आमचे गुरुवारचे जावं श्रावणी जे वार जातात ते स्वताहून हांगर भाग घेतालो आनी ते घडोवन हाडटालो. तिसरो जो आसा तेचो बंधू प्रकाश च्यारी हो एक बरो भजनी कलाकार. ह्या वाड्यांतलो सुपुत्र जावन आसा मोरजे गांवचो तो आनी तो आपलें आयुश्य जें आसा ते जे विकाक जे दीस आसतात तितकेय दीस तो प्रत्येक मंदिरांत वचून भजन करता. तशेंच ह्या वाड्याक जावं सगळती लोकांक तेचे भजनाचें बरें मार्गदर्शन आसता. तेचो एक आदर्श सगळ्यांनी घेवचो. आनी पांचवो जो तुमचो आसा तो तिळू बापकर हो एक बरो नाट्य कलाकार जावन आसा. खंयच्या क्षेत्रांत आनी बरो शेतकरी आहा तो की खंयचें काम ताका जायनाशिल्लें ना. हांवें पयला ताका म्हज्या ल्हान आसतना गोंयांतसून हे मंदिर जी उबारणी जाताली तेन्ना एकट्यान तेणें उल्लेख करपाक सगळे आमच्या आंगा वयले म्हणटा तशें हेच उबे जाता काटे की एकटो तो चिरे वयर चडयतालो गाडयेन
अशें तेणी खुबशें काम केल्लें आसा. तो एक बरो झाडां कापपी मनीस आमच्या गोंयांत नंबर 1 म्हणल्यार कोताक येता. खंयचें जरी झाड असलें, कोणाच्या घरार जरी असलें तें कशें काडप हें तेचो लोक एडवायस घेतालो आनी तो करून दितालो. आनी शेतकरी म्हणटा सगळीं तितून तज्ञ तो आनी सदींच तेचें आमकां सहकार्य लाभतालें. हेचे बद्दल तेची आमी एक आठवण करची अशें कमिटीन आनी सगळ्यांनी आमी थारायलें. आनी जे आमचे आमकां सहकार्य करतात हेचे पयलीं खुबशे लोकांचे सन्मान केल्ले आसा आनी हेचे फुडें हे सन्मान करीत रावतले आमी अशें तुका सांगता. दुसरी खबर, सगळ्या लोकांची एक इच्छा आसली की ह्या मंदिरांत सगळे कार्यक्रम जातात, तेतून दुर्गाचोय कार्यक्रम जावचो. ह्या वेळी ह्या मुख्य वाड्या वयल्या लोकांनी आनी सरभोंवती लोकांनी हे उखलून धरून हो आयज आमचो दुर्गाचो हांगा कार्यक्रम जाता की हे लोक सगळे गांवचे आमकां सहकार्य करतात आनी अशाय कार्यक्रमांसून आमकां सगळ्यांक ह्या मंदिराक ह्या गांवचे सहकार्य लाभता. खंयचोय सरपंच जावं पंच जावं तो हिरारीन भाग घेता, सहकार्य करता. ह्या लोकांक आमी सहकार्य करतले कशें विसरूंक शकना. उद्यापासून सुरू जातलो त्या कार्यक्रमाक पंचक्रोशींतल्यो आमकां सपोर्ट आसतात, गांवांतलो पण सपोर्ट आसता. नातेवाईक सगळे आमचे ह्या निमतान एकत्र येतात आनी हो कार्यक्रम एक यशस्वी करपाक आमकां मदत करतात. आज पर्यंत केल्ली आहा ती हेचे फुडें सुद्दां जावची अशी इच्छा व्यक्त करता साई चरणी, दत्त चरणी. आनी पत्रकार मित्र आमच्या विनंतीक मान दिवन आमचे बरोबर उपलब्ध आहात त्या बद्दल तेंचे सुद्दां धन्यवाद व्यक्त करता. आनी एक गोष्ट आमकां सांगांची दिसता की आजच्या आघाडीचे पत्रकार म्हणून ज्यांनी नाव मेळयलां, ज्यांचो सन्मान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री यांच्यांनी सुद्दां केल्लो आसा, अशें निवृत्ती शिरोडकार यांची सुद्दां जी सुरवातीची कारकीर्द आहा ती दत्त देवस्थानांतल्यानच ते आपल्या नांवा रुपाक म्हणजे दत्त देवस्थानचो तांकां आशिर्वाद आसलो. इल्ल्या अतिमहनीय व्यक्तींचो तांकां आशिर्वाद आसलो म्हणून ते सुद्दां एक जागतीक कीर्तीचे पत्रकार जावंक शकले. हेचो आवर्जून उल्लेख करचो दिसता. धन्यवाद. आयज आमी हे जो प्रोग्राम आमचो आसा साई चरित्र पारायणाच्या निमित्तान त्या प्रोग्रामा बद्दल उलोवपाचें आसा. हे साई चरित्र पारायण 21 वर्सां पयलीं आज 21 वर्सां पूर्ण जातात. शाणू दाबोळकर हेणें सुरू केल्लें. तेंचे मनाक काळजासून तेंची आमी आठवण काडटा आनी तिच्या आत्म्याक शांती लाभची अशेंय म्हणटा. ह्या मंदिरांत खुबशे उपक्रम जातात. हो जो साई चरित्र पारायणाचो जो कार्यक्रम आहा हो 8 दीस चलता. ह्या वेळाचेर आमी खुबशे हांगा कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. हे कार्यक्रम आयोजन करचे मागचे हेतू की जी ह्या गांवांत ह्या भागांत जे युवा पिढी आसा हेंचेर बरे एक संस्कार जावचे. त्या निमित्तान ह्या मंदिरांत 365 दीस ल्हान मोठे कार्यक्रम नित्यनेम चालूच आसता. ते खंयचे आसूं, भजनाचे आसूं, किर्तनाचे आसूं, प्रवचनाचे आसूं किंवा शिक्षणाच्या माध्यमांसून आसूं. तितूनसून हांगा खूब जाणांनी योगदान दिल्लें आसा. त्या योगदानाची आठवण करपाचे आमी कार्यक्रम करता. कारण हे योगदान दिल्लें आसता लोक तेंचो एक आदर्श ह्या ल्हान पिढीन घेवचो हो एक उद्देश आसता. त्या वेळाचेर ह्या गोमंतकांत खुबशीं मंदिरां आसात पण नित्य नेम हे दत्त मंदिर जें आसा आनी ह्या दत्त मंदिराचे जे सहकारी आसात आनी बरे मागते आसात
हे नित्यनेम हांगली आठवण काडटात आनी कदाचित एक कार्यक्रम मातसो कमी सुद्दां इश्टनान जालो ना जाल्यार विचारपूस करतात. तेचे वचून कळटा की ह्या लोकांक खूब कळकळी आहा ह्या देवस्थाना बद्दल. आनी आज पासून ह्या देवस्थानात हांगा खुबशे कलाकार केले. हांगा बालकुमार साहित्य संमेलनां जाली, त्या माध्यमांतसून बरे बरे भुरगे तयार जाले आनी ते राष्ट्रीय हेका सुद्दां पावल्ले आसा. आतां आमकां आनी एक उल्लेख हांव मुद्दम करता की जे हांगा भजनी कलाकार जाले, शिक्षणाच्या माध्यमांतसून जाले, हे कोण बरे दोतोर जाल्ले आसा, कोण इंजिनियर जाल्ले आसा, कोण आदोगाद जाल्ले आसा. खुबशे ह्या भागांत लोकांक एक ह्या देवाचो आशिर्वाद मेळिल्लो आसा. तेका लागून हांव सबंद गोमंतकीयांक एक उलो मारता की साई चरित्र पारायण जे 8 दीस चलतले तेका सगळ्यांनी उपस्थिती लावची आनी ह्या देवस्थानात हे भुमीचो पवित्र असो लाभ करून घेवचो, जेणे करून हांगर खुबश्यो खबरी एक सरप्रायज अशें जातात. हे मुद्दम उल्लेख करता की प्रत्येकाक हेचो आशिर्वाद मेळटा. ते सबंद गोमंतकान हेचो आशिर्वाद घेवचो आनी हो कार्यक्रम जो आसा तो आमचो यशस्वी करपाक सबंद गोमंतकीय तशें ह्या गांवचे जावं सर्व भागाचे लोक इतर गांवच्या लोकांनी आमकां सहकार्य करचे आनी करतले अशी हांव आशा बाळगता. हो प्रोग्राम केन्ना जातलो? गुरुवारी 7 तारीख. ते सगळे तुमकां आतां कार्यक्रमाची रुपरेशा जी आसा ते आमचो मच्छिंद्रनाथ पाटकर